फूट पडली. नियाळाक आदार एक वस्तरी मिसान सदांच वांटो घेतात, पूण घरांत आनी आपल्या वाड्यांत एकामेकाच्यो खबरो करून सगल्या मदें फुटी घालून संबंद सोंपयतात आनी एकामेकाचो घुसपागोंदळ करतात. तिका दिसता आपूण भाग्यवंत आनी दुसरी पातकी. त्या पासत मनशाचें घर एक उजो दुसऱ्याच्या निसणटणाक पावयता आनी दुस्पट घालता. एक शिंसो तोपलो जाल्यार गावो रोखडोच पेकता, पूण फुटी घातलेली बेगीन पेकना, कित्याक उजो जिवीत सोंपयता. दुसरे बाजूक उजो जावन आसा देवालें आसलें. आमचे मदें पवित्र आत्मा तुज्या रुपान आमचे मदें तिकाण करता. जेजू प्रितमेर शांती हाडूंक आयला. जेजू लागीं आसल्यार आमकां जाय तें सोंसचें पडटलें आनी आमच्या गराब्यांत पर्यंत फुटी पडटल्यो म्हूण जेजू सांगता. त्या पासत जिवीत दितलो देवाच्या आसण्याचो उजो दुसऱ्यांक पेटोवया. शेलमुळायांक जियेतल्यांक उत्तेजन दिवया. काळोखांत आसलेल्यांक उजवाडाची वाट जावया. निराशी जाल्ल्यांक बरवंसो दिवया, कित्याक पिडेंत पडटल्यांक भेट करून गोवाय दिवया. गर्वान जियेतल्यांक ल्हानविकायेचो अनुभव दिवंक वावुरया. दुस्पट घालतल्यांक आनी वायट चिंतल्ल्यां पासत मागणें करुया. दुबावान जियेतल्यांक परतून देवाच्या मोगाचो ताव दिवंक, परतून आत्म्याक भोगूंक आनी अणभवूंक आदार दिवया. म्हजो तारा घर सोडून दिवंक, दुसऱ्या मदें फुटी घालच्यो वाटावन खुशालकायेन शांतीन आनी एकचारान जिवंक वावुरता.